Misachi Bhett Betogya Gigeta Igmoro Taleigao Gadibuya Calvari Bhett Obrun Porves Corta Gekmonan Misan Vato Gebuya Misachi Bhett Betogya Gigeta Igmoro Taleigao Gadibuya Calvari Bhett Obrun Porves Corta Gekmonan Misan Vato Gebuya. Pabunino Dobradis Konkani. दिनवासिया देवाक देवान आमकां आयज आनी एक दीस दिला बरो फायदो काडून ह्या दिसाचो खेरीतपणी हे आयच्या मिसान मागुया मिसाचें तें जावन आसा जुझे स्टीफन फेर्नांडीस ताजे आत्म्यांक आमी मीस भेटयता खेरीतपणी मागुया तेजे पासत मागूंक लायलां रिता रोड्रिगीस बर्थडे आनीकय कोण बर्थडे मनयता मे बी 1000 दीस मनयता मागुया तांचे पासून पोकरून दुयेंती पासत मागचें एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भाशेन वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं भयणीनो आयज आमी परब मनयता प्रॉपर गोंयची ही परब आख्खो संवसार करिना ना फकत गोंयांत करता बागेंत रोदोल्फ आक्वा विवा आनी ताजे चौग सांगाती 4 जाण जेजुईत पाद्री आनी एकलो ब्रादर कोंकोडीच्या माडचे तांकां आमी म्हणटा कोंकोडे गांवांत तांकां जिवेशे मारलेले इल्ली खबर तांची मागीर पळोवची पूण एक वस्त तांच्या जिवितान आमकां मेळटा देवाच्या मोगान पेटलेले हो देवाचो मोग दुसऱ्यांक परगटूंक दुसऱ्यांक दिवंक हे आशेन आपलो गांव देश सोडून ते गोंय आयिल्ले आनी तेंच करून कोंकोडे गांवांत ते गेलेले देवाक दुसऱ्यांक परगटूंक तर आमी क्रिस्तांव मनशां देख तांची घेवया आमी जेजूक उतरांनी गोन्नांनी सगळे सुवातेर परगटूंक भार घेवन वावरूंक हे देणें आमकां फावो जावचें हे मिसान मागुया मिसांचें देवाक मानूंक पातके म्हूण ओडकुया सगळ्या गुन्यांचे वोगसणे देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकांय बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनांची तंत्रां उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे बसत घेवन सदांच वार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भोवतांक आनी तुमकांय बाबा भयणीचो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपोत बिराद देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगळ्यांक ससणेच्या जिविताक पावूं आमेन Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. प्रार्थना सोरपोत बेदार देवा तुज्या उतरा पासत जेजूक साक्षी दिवचे खातीर रोदोल्फ आक्वा विवा आनी ताच्या रॉक साक्षांक आपलो जीव दिवंक पवित्र आत्म्याच्या वाडान तुवें तांकां घट केली तुवें उडापी केलेली भाट ताची स्वता कालतेपणां मानून घेवंक आनी आमचो बाबार्थ सोबे माझा धिरान उचारूंक त्याच पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां सगल्यांक फावो कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयता ससण्याच्या ससनां बसून देवाचें उतर
जेरेमिया प्रभाताच्या पुस्तकावेलें वाचप. कोटा म्हज्या आख्या देसान झगड्याचो आनी भेदाचो मनीस जावंक आवय गे म्हजे तुवें म्हाका जोन दिलाय. तांकां हांवें उश्णें दिवंक ना, उदारूय तांचें घेवंक ना, तरी ती सगळीं म्हाका शिरापतात. तुजीं उतरां म्हाका पावतलीं तेन्ना हांव तीं आशेन गिरासतलों. तुजें उतर जालें म्हजें दादोसपण, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सर्वेश्वरा दरबाराच्या देवा म्हाका तुजें नांव घालां. अधर्मी मनशाच्या सांगाता हांव बसूंक ना, तांचे बरोबर हांव मिरवूंक ना. तुजो हात म्हजेर आसलो देखून हांव म्हजो एकलोच बसून रावतालो. कित्याक तुवें म्हाका तांच्या कांटाळ्यांतल्यान बोल्लोय. म्हजेर सदांच खोश कित्याक म्हजे गाय कित्याक बरें जायना. तांकां वखदाचो गूण कित्याक पडना. फटयलेल्या वाडा परी आनी फसयतल्या उदका भाशेन तूं म्हजे तांय वागूंक सोदताय. हाका सर्वेश्वरान असो जबाब दिलो. तूं परतून येवशी जाल्यार हांव तुका नव्यान म्हजे सेवेक लायतलो. पलकी न्हय पूण मोलाचीं उतरां उलयशी जाल्यार तूं म्हजेंच तोंड कशें जातलय. तीं तुजेशी परतून येतलीं पूण तूं तांचेशी परतून वचूं नाका. हे म्हजे परजे विरुद्ध हांव तुका पितुळीची गोट ओणोत करतलो. तीं तुजेर आड जोडटलीं पूण तुजें जैत वचची नात. कित्याक तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुजें सोवें आसां. अशें उलयता तो सर्वेश्वर. कोट्या मनशाच्या हातांतलो हांव तुका निवारतलों. जबरदस्ती कुतेल्यांच्या चोपक्यांतलो हांव तुका सोडयतलों. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जातलो. म्हज्या आकाताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. सगळ्यांनी म्हणुया. म्हज्या आघाताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या. म्हाका इजा दोळ्यांत दितोल्यांच्या सोपक्यांतलो म्हाका राख आनी वाटाय. वायट कोतेल्यांच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. रोगताक तानेल्यांच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय. जबाब म्हज्या आकाताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय म्हजो जीव काडूंक ते ढोड्याक रावतात. बोलीस मनीस म्हजे विरुद्ध पेडणें करून उपरासतात. पूण हांवें कसली चूक करूंक ना सर्वेश्वरा. हांवें पातक करूंक ना. जबाब म्हज्या आकाताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बोड तुजेरूच दोळे लायता. खरेंच देवा तूं म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं म्हाका पावस देवा. म्हज्या शत्रूंचेर म्हाका जैत मेळूं दी. जबाब तुज्या आकाताच्या वेळार तूं जालोय म्हजो आसरो. हांव मुगेलो तुजें बोड वाकाणटां दर सकाळीं. तुज्या मोगाचें किर्तन गायतां. कित्याक तूं जालाय म्हजो किल्लो. म्हज्या आकाताच्या दिसा म्हजो आसरो. जबाब म्हज्या आकाताच्या दिसा
तूं जालोय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बोड देवा, तुज्या मानाक इस्त्रोतां घायता. तूं देवा म्हजो किल्लो, म्हज्या मोगाचो देव तूं. जबाब म्हज्या आदाच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. उद्गारा उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिबोड जोमान. महिमा तुका सुमिया. जेजून लोकांचेर भजीक म्हणलें, सुर्गीचें राज शेतान लिपयलेल्या एका थेव्या पोरी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता. ते विशीं खुशाल जावन वेता. आपणा कडेन आसलें तितलें तो विकता. तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सुर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपारा सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता. आपणा कडेन आसा पळय तितलेंय तो विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. क्रिस्ताचें शिबोड तोमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. बसा. भाव भयणीनो, आयची परब फकत गोंयची, कित्याक हे भाग्यवंत आख्ख्या संवसाराक भाग्यवंत म्हूण तांकां तांची परब मानयनात, फकत गोंयां मानयतात. तांकां म्हणटा आमी कुंकोडेचे माळचे. कुंकोडे गांवांत तांकां जिवेशी मारलेले. तांचे विशीं जायत्या भासांनी खबर चलता. तांच्या जिविता विशीं, तांणी कितें केलें त्या विशीं. पूण एक मात 5 जाण, चौग जाण पाद्री आनी एकलो ब्रादर जेजुईत संस्थेचे. 5 जाण जेजुईत संस्थेचे. तांचो लिडर रुडोल्फ आक्वाविवा, भक्तिवंत रुडोल्फ आक्वाविवा, जल्मलो इटालिया गांवांत. ग्रेस फामिलीचो, खूब ग्रेस फामिलीचो. 1578 वर्सा पाद्री जालो. आनी ताणें खुशी दाखयली भारताक येवंक. जरी तर भारताक येवंक तेन्ना भियेताले. जेजू पासत कितेंय करूंक मरत म्हूण तांकां भिरांत आसलेली. तरी हो मनीस खुशी दाखयता आनी ताचे वडील ताका भारताक धाडटात. आनी भारताक येयल्या उपरांत जाणार खूब हुशार. ताची हुशारकायेची खबर आयकून अकबर, किंग अकबर द ग्रेट, जो फतेपूर सिक्री आशिल्लो, इंडिया ताच्या हाता खाला आसलेली, तो जेजुईताच्या वडिलांक मागता ह्या पाद्रीक रुडोल्फ आक्वाविवा ताका आनी आनीक 2 सांगात्यांक आपणाचे पालासीन धाड. आनी रुडोल्फ अकबराचे पालासीन वेता. जाणार म्हणटच अकबरा लागीं वयर व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू तो उलयता. पूण 2-3 वर्सां रावल्या उपरांत ताका गमता अकबराक क्रिस्तांव जावंक इंटरेस्ट ना. ताका फकत भासाभास करूंक जाय, खबरो मारूंक जाय.
तोय जाणार म्हणटोच जाणारांच्या लेवलार खबरो मारूंक आग बरो खुशाल आशिल्लो म्हणटोच रोज आगपा आपणाच्या वडिलाक सांगता हांव हांगा रावना चलना परतून तो गोंया येतोच ताका जेजुइतांचो वडील नेमता आनी वडील नेमल्या उपरांत तो उपरांत वडील म्हणटोच कोंकळे गांवांत इगोज बांदूंक सोदतालो पूण थंय आडकोर आशिल्ली हिंदू जे आशिल्ले तांकां नाका आशिल्ले अमके सुवातेर इगोज बांदलेली पूण तरी आसतना थोड्या क्रिस्तांवांक घेवन अमके सुवातेर ते वयतात थंय एक खुरीस बांदतात आनी दुसऱ्या दिसा ते खुरीस बांदलेली ते सुवातेर ते इगोज सुरू करूंक थंय तयार जातात पूण दुसऱ्या दिसा हिंदू भाव आशिल्ले तांकां खबर म्हणटोच ते एकठांय जावन येतात बोटाक घेवन येतात तोरसादी तोणके आनी जायते हातयारां घेवन येतात आनी हे पाद्रींक आनी थोडे क्रिस्तांव तांचे बरोबर आशिल्ल्यांक तांकां जिवेशी मारतात हें घडलें 25 जुलय म्हयन्याचे 1583 वर्सा म्हणटकीर पयलो ओरोदोल दवरतालो वडील त्या पाद्रीचो जेजुईत पाद्रीचो दुसरो भाग्यवंत भक्तिवंत आफोन्स पाचेको गांवांत स्पेन गांवचो तोय उंच कुडयेचो ताची फामील उंच कुडयेची रॉयल फामील म्हणटे भाशेन ताणें गोंया येवंक आस दाखयली आनी यादनीक केल्या उपरांत ताकाय गोंया पाठोवन धाडलो तो रोदोल्फ आक्वा विव ताचे बरोबर काम करी क्रिस्तांवपण फुलोवंक आनी वाडोवंक तिसरो वाडटलो भक्तिवंत फ्रांसीस आरान्या हो गांवांत पुर्तुगाल ब्राग म्हणटा पळय थंय चल्लो पाद्री जावंक सोदी पूण लातीन शिकोवंक जायनासलें ताका लातीन खूब आवड जाताली त्या पासत पाद्री जालो ना फकत ब्रादर्स जालो पूण ब्रादर्स जाल्या उपरांत एक आर्किटेक्ट जालो हुशार आर्किटेक्ट चडश्यो जेजुइतांनी इगोजो गोंयां त्या तेंपार बांदलेल्यो प्लान चड करून ह्या मनशाचे भक्तिवंत फ्रांसीस आरान्या तोय बी तांच्या बरोबर वावुरलो आनी आयचे दिसा जे दिसा तांकां मारले तेन्नाय कोंकोडे गांवांत तांकां सांगात दिवंक तो गेलो आनी तांच्या बरोबर ताकाय जिवेशी मारलो चवथो व्हरतलो पेद्रू बेर्नू स्वित्झर्लंड गांयचो ताणें खुशी दाखयली गोंया येवंक काम करूंक आनी यादनीक जाल्या उपरांत ताच्या वडिलांनी ताका गोंयांत धाडून दिलो कसलेंय काम करूंक भियेनासलो हो मनीस देवान ताका बरी भलायकी दिलेली आनी भलायकेचो फायदो काडून आगोड कामां करूंक हो सदांच फुडें आशिल्लो पेद्रू बेर्नू तोय आयच्या दिसा कोंकोडे गेला पळय तेन्ना त्या दुसऱ्या पाद्री बरोबर ताका जिवेशी मारलो निमाणो भक्तिवंत आंतोन फ्रांसिस्को पुर्तुगालचो कोइंब्रा म्हणटा त्या गांवचो तोय पाद्री जाल्या उपरांत 3 म्हयन्यांनी गोंया येयलो जेजूक परगटूंक ताचें पाद्रीपण फकत 3 म्हयन्यांचें 3 म्हयने पाद्री कसोचो म्हणटोच हे 5 जाण मारतीर त्या भायर आनीक थोडो लोक तांचें नांवां आमकां खबर ना तांकांय भाग्यवंत कशें पाचारूंक ना फकत हे 5 जाणांक 4 जाण पाद्री आनी एकलो ब्रादर तांकां आल्ताराचो मान दिला आनी ताका म्हणटात कोंकणीचे मारतीर भक्त कोंकणीच्या गांवांत जाणें जेजू पासत आपलो जीव दिलो आमी सुरवातेक सांगला ते भाशेन एक वस्त तांकां कॉमन जेजू पासत कितें तरी करूंक जरी तर साबार गांवचे आपलो गांव सोडून ते गोंया येयले एकूच तांचो हेतू जेजू पासत कितें तरी करूंक जेजूक परगटूंक आनी नशिबान फाव आसल्यार जेजू पासत जीव दिवंक हेंच तांचें काम आनी ते 5 जाण जीव दिल्या पळय ते 30 to 33 years जाणटे न्हू 30 ते 33 वर्सांची पिरायेचे तन्ने सारके पाद्रीपणान फुल्लेले पूण जेजू पासत जिवी जोरयता आनी जेजू पासत आपलो जीव दिता तर आमी तांचे पासत देवाक आर्गां दिवया
आनी आमी तांच्या लागीं अर्द गूण शिवुया. आमी जेजू पासत कितेंय करूंक आमकां विचार करुया आमी जेजू पासत कितें केलां काय. मे बी नात फकत आमी गोडेक मिसाक येयल्या इल्लें रोजार केलां आनी जालें. पूण ताजे पासत कितेंय बरें करूंक जाय, कोणाक भोगसूंक जाय, कोणाक तर पावूंक जाय, आमी गोडेक तें कांयच करूंक ना. तर आयज ह्या भाग्यवंता दिसा तांचे मजतीन आमकां मागुया आमी जेजू पासत संवसारांत कितें तरी करूंक, कितें सोंसूंक पडल्यार मोगान आमी सोंसूंक आनी जेजूक उतरांनी कोज्ञांनी बरें जिवितान दुसऱ्यांक परगटूंक. हें देणे फावो जावंक आयच्या मिसान मागुया. बसूनच भेटून गीत गावया. भेटून एक गायन गावया. यातनीक उंडो समोर पिता सी 18 पान 30 आनी 6 सी 18 पेज 36. Yadik uno somor vida Amci bona somor buya Apri uno doyar borda Karza amci doyar buya Yadik dagaros bedoita Ami amci bedoya Krisaro goto gordida Ivora mia disaya Sorgice volto yarazate Buktan marun lagi soria Krisaro god bion zate Amca odmian dados koria Wybrałem म्हजे भाव भयणीरो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान चोरपोत वेदात देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. Yadocha takle bolidan आपल्या मानान आणि मोहिमे आमच्या आणि आखे पवित्र सोयीच्या दावा सर्वेश्वर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा खुर्सा रगत वारून आनी आपलो जीव दिवन सगळ्यां पयलो जेजू तुवें मोगाचो साक्षी जालो. ताचे फाटल्यान त्याच मोगान गोवाय दिवंक रोग सक्षणीक संसलेल्या मरणाचे उगड आसा. जरीच्या कुश्टा मरणाचो हो योद आमी तुका भोक्तीपणी समोर दिता. दोळ्यान तो मानून घे आनी आमकां तुज्या मोगाची साक्षीदारां जावंक ती निर्मी. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचे कार्ड जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय वार्तां. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीदारान सस्तेचे देवा सरकारान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रोजो हाक विवा आनी ताचे सांगाती रोग शक्षणीक जरीचे पावलांनी चलून आपलें रगत वारोवन पिशीत तुजी पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. अशें तांच्या असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ सपुनायेन पर जोडायताय. देखून सर्गींच्या सगळे देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेचे निरंतरी संतोशान सगळीं इस्तुती तुजी गायत हांव. Sorgami sosa, olha tu ciamo e
परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदनी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात आपलेच कुशेन कश मरांक सोंसूंक विशयारी ताणें म्हणो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे विस्वास समोर तुमची तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचन ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान ससणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोक्सांनी मेलच्याक तुमचे विसात समेज मनशां पासत तें रावतलें हें म्हजें उगडसा करात Babartaco goat, poor goat, yeah. Gesù vero, Gesù ci volterà, Gesù Papa, George Monansan Panajavant Panatami Bhakti Panogras Kotam, and was Jivita window. आणि सर्वांची काल्स तुका समोर करता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जरूची कोणाला गोश येवतल्या मातसो सांग पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हक्के पृथ्वीच्या विश्वास पवित्र सवेज उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या वाग्यान बापा फिलीप नेरे आमच्या गवळये बापा आनी सगळे आनीक वर्गां बरोबर तेका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरो असो धरून मेल्या ते आमचे सगळ्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या गतीन मेल्ल्या समेस्तां जे पोरजोरीर मुखार पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता कोण मारिये देवाची माये संगती बेगीन धरून दुतान सर काडी तुका लाभ सगळे वखदां बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वाटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेच जेजू वरवीं तेच जेजू सांगता तेच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनान आमेन बापाक सर्गेच्या मोगान उलो मारुया आमच्या जिविता पासत सगळ्या आमच्या क्रिस्तांवपणाच्या देण्या पासत ताका दिन वाचुया उतरांनी कोन्नांनी जेरूचे साक्षीदारां कशें आमी दुसऱ्यांक गोवाय जावंक त्याच बापा लागीं बराबर सगळें मागुया आमचे बापा आमचो बापा स्वर्गीचो तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय चमको येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनीक आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बगोस आनीक आमकां तावणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सुरस्पराचो वायटांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत आमकां स्वस्थाय दी सर्गींच्या सुखाक आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशान मेवतर एकतां तर आमकां उदार कोतीन सरपातकांतली सुडय सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनीक महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धोरम दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल तुवें कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनान आमेन सुम्याची शांती सरंकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं मोगान एकामेका शांती दिवया शांती तुमची देवाचे शिणे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलूत कोण
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कट्टले आमची ककलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी हो जेजू खरा देवाचो पूत ह्या जुरीचे बऱ्या गोवाय जावंक कुंकोळच्या माडतीने आपलो जीव दिलो की देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेजून मोगान आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या सगळी आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली जेजू म्हज्या क्रिस्मसाच्या वेळार आमी गायन गावया D16 D16 पेज 55 प्रार्थना सर्वेस्परा देवा रुदोल्फ आकबाविवा आनी ताचे रॉक साक्षाच्या सांगात तांची जैत समोर व्हरून हे सगळींचे जेवणान म्हणटा आमी घेतला जिविताचो उंडो हांगा शेवून आमी तांचे वरी जैत व्हरूंक आनी जैती वचून आमी भितर एक दीस सरूंक आमकां आदार फाव कर हे आमी मागता क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोरपोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमीन. वतात उतरांनी कोन्नांनी जेरूचे सदांच बरे गोवाय जावं वावरात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार